नमस्कार बाब, सगळ्यात पयलीं तुका अभिनंदन. तुम्ही उत्तर गोवा SC मोर्चाचे प्रमुख जाल्ले बद्दल. सो ह्या क्षणान तुम्ही कितें सांगूंक सोदता? नमस्कार, हांव कमलाकर उमरसकर. हांव शिवसेनेन जॉइन जाल्ल्या पासून एक म्हयनोभर जालो हांव शिवसेनेन काम करतां. हें म्हाजें काम पळोवन ह्या शिवसेना शिंदे गटान म्हाका एक उत्तर गोवा SC जिल्हा प्रमुख म्हणून म्हाजी नेमणूक केली. त्या बद्दल हांव शिंदे गटाचे आनी शिवसेनेचे मनपूर्वक आभार मानता की तेंच्यांनी म्हाका ह्या लायक ठरयलो. SCक सरकार कांयच म्हत्व दिना. हें म्हत्व दिना अश्यो खुबश्यो गजाली आसात. सरकारी दरबारी गेल्या नंतर SCची कामां जायनात आनी SCचे मोठमोठे प्रतिनिधी आसात, मोठमोठे कार्यकर्ते आसात, अधिकारी आसात. ते SC समाजाक अशे आमच्या समाजाचे म्हणूनय ते मान रिस्पेद दिनात. तेका लागून आज शिवसेना SC प्रमुख म्हणून अख्ख्या उत्तर गोव्यान हांव काम करतलो. ज्यो आमच्यो SC समाजाच्यो जी कामां आसात ती हांव फुडें व्हरपाचो प्रयत्न करतलो. आनी खास करून पेडणे मतदारसंघ जो आमकां दवरला, स्पेशल केला, तेचेर हांव भरपूर काम करतलो. आनी जनतेक लागून काम करप हें म्हाजें पयलें प्रमुख आसतलें. तुमच्या समाजाचे असे कितें प्रामुख्यान इशू आसा की तुका दिसता की आपूण सॉल्व करपाक सोदता? प्रामुख्यान असे विशय घेतलेले आज आमचो SC समाज आसा तो गरीब असो उरलेलो ना. SC समाज हो खूब फुडें गेल्लो आसा. पूण काही प्रमाणान बारीक बारीक लोक आसात, तेंची कामां खंय तरी जायना. खंय तरी सरकार दरबारी तांकां एक स्थान मेळना. आनी स्थानीक आमदार आसात तेंचे कडेन गेल्यारूय तांकां न्याय मेळना. ते सरळ सांगतात तुमचे कडेन तुमच्या मतदारसंघाचो एक पेडण्या मतदारसंघ आसा तो तुमकां राखीव केल्लो आसा आनी त्या राखीव केल्ल्या जाग्यार तुमी वतात आनी तुमी कामां करून घेयात अशे बरेचशे जाण सांगतात. आनी अशें जाता की त्या राखीव मतदारसंघाच्या आमदारा कडेन गेल्यार तो आमदार म्हणटा तुमचे स्थानीक आमदार आसात मरे, तेंचे कडेन वचून कामां करात. अशें जावं उपकारना. आपल्या मतदारसंघातलीं कामां आपूण करपाक जाय. आपल्या मतदारसंघातले आपल्या समाजाचे लोक आपल्या मतदारसंघात येयले आनी आपली कामां करूंक जाय म्हटली तेंचीय कामां जावपाक जाय. हेका लागून हांव सदांच प्रयत्न करतलो. आमच्या समाजाचे मनीस आमचे कडेन येतले आनी आमी तेंची कामां करतले आनी तांकां न्याय दिवपाचो प्रयत्न करतलो. अशे खुबश्यो गजाली जाल्ल्यो आहा. हांवें बीन एकदां समाज सेवा करता आसतना बरेचश्यो 2-3 गजाली कोर्टान घातलेल्यो आसात. पोलीस स्थानकान गेल्लो आसा आनी परस्पर जो अन्याय जाता तेचें निवारण केल्लें आसा. अशें फुडें जावचें न्हू हेका लागून म्हजे प्रयत्न चालू आसतले. धन्यवाद. खंय तरी 6 वर्सां कंप्लीट जाली आसा. सरकारान एक फ्लो ऑफ द हावस असेंब्लीन सांगिल्लें की तुमकां एक आंबेडकर भवन बांदतले म्हणून, पूण आजून पर्यंत ताजें कांयच जावंक ना. सो तुमी कशें तें पळयता? सरकार आपलें काम करता, विधानसभेत उलयता आनी जे प्रश्न येयले म्हणटकीर ते मांडटा, थंय मांडटा, ते पास करता आनी तेजेर बेश्टी ऑर्डर दितात हें काम जावचें म्हणून. पूण वर्सान वर्सां ती कामां पेपराचेर तशीच उरतात. पेपर थंयच उरता ऑफिसान आनी कामूय थंयच उरता. ते
जर अशें जर आंबेडकर भवना लागून हें एक हें येयल्लो आसा, विशय येयल्लो आसा आनी तो विधानसभेत जर मांडलो आनी ते पास जालो जाल्यार त्या आमदारान त्या विधानसभेच्या प्रस्तावाचेर आपूण फुडें तेजी जागृतायपण घेवचें आसता, ताका फुडें व्हरपा फॉलोअप घेवपाचें आसता आनी ते फॉलोअप घेयनासल्या कारणान हें कामां तशींच उरतात. हें कितें आसा, एकदां विधानसभेत कोण तरी उलयलो, ते पास जाले जाल्यार त्या आमदारान ते फॉलोअप घेवपाक जाय आनी ती कामां करपाक जाय. ती कामां जायना, फॉलोअप घेवपाचें काम जायना म्हणून तें तशेंच उरलां. येदा कदाचित शिवसेनेसून म्हाका जर चान्स पडलो जाल्यार हांव काम सदांच फुडें व्हरतलो आनी हें आंबेडकर भवनाचें काम मार्गी लायतलो. धन्यवाद.